नमस्कार. दनपारच्या खबरांत साहिल नार्वेकरांचो येवकार. खबरो विस्तारान. खालवडे काणकोणा स्कुटरीचो अपघात. थळावो एलेसियो फर्नांडीस सोंपलो. रस्त्यार खंय गोरवां आयिल्लीं. अचकीत ब्रेक मारिल्ल्यान पडलो. उपचारा वेळार ताका मरण आयलें. रस्त्यार बेवारस गोरवां वाडल्यात. पंचायत कारवाय करना म्हूण थळावे उलयले. असो येतालो आनी हावटेच्यान गोरवां धांवटायली आनी तो एक्सपायर्ड जालो. कांयच तागे एक मिनट कांय मिस्टेक नासतना अशें येता तेन्ना. आनी हो भुरगो आतां तागे भुरगे आहा बायल आहात आनी म्हाका दिसता कितें हें जावपाक कारण गोरू जी आसा पळय ती लोकां आतां कंट्रोलान आसात. जावं गोशाळा म्हण आहा आनी कितें आसा. पेटी मदीं आयले पडले आनी हे पेटी पडले हात मोडलो पांय मोडले हें सगळें चालू आसा. खंय चालू आहा हें लोकांक कळना. मरतकर हें कळटा पूण हें एक्चुली कोणाली तातूंत चूक ना की गोशाळा जावं आनी कितें आसा ते रस्त्यार गोरवां 200-300 गोरवां उरतात. करता जाल्यार सारकें करपा जाय. सगळे कडेन वाटे गोरू म्हणटे उरपा ना. तेन्नाच हांव म्हणटा सुदारलें म्हणटा. गोरवांचें कंट्रोल ना. बाजारांत जावं वाटेर जावं हायवेचेर जावं खंयच गोरवांचें कंट्रोल सगळें भरपूर गोरवां. रातीन खाल्ले मागीर कामां लोकांक गेल्यार आज बरें 200-300 गोरवां उरता. कितें गोशाळे खातीर नाल्यार पंचायतीन ना मुन्सिपाल्टीन हे तातूंत तिगूय जाणां करूं शकता. पंचायती हातूंत पुलीस करूं शकना, फायर ब्रिगेड करूं शकना, PWD कोण रस्त्यावयले करूं शकना. हें वाटेर जें घडटा तें करपाचें काम फक्त कोणालें पंचायती, नगरपालिका आनी गोशाळा ही तीग जाणां काम हें. खालवडे काणकोण हांगा एक भाटपाचो मनीस आमचो 57 वर्साचो एलिजिओ फर्नांडीस म्हणटा चावडेर वयतालो. तो स्कुटरीन स्लो वयतालो जेन्ना ह्या बाजून हांगा एक बैलांची अशी झुंड येयली झगडी करून आनी ताचे स्कुटरीचेर पडली. हांगचे जे दिलीप केंकरे आसा हाणें तिडक व्यक्त केल्ली आसा की गोरवां आसा ती रस्तभर हांगा गोरवां आसता आनी सामकी कठीण जाता. ल्हान व्हड एक्सिडेंट डेली चालू आसता आनी जेन्ना अशी मोठी कितें फेटल जाता तेन्ना तें उजवाडा येता. तेन्ना लोकांची हांगची थळाव्या लोकांची मागणी आसा की आमची काणकोण नगरपालिका आनी पंचायतीन हेची दखल घेवन हेजेर कितें तरी उपाय करचो. प्रुडंटा खातीर काणकोणच्यान भवेश बोरकर. काणके हडफड्या कळंगुटे वाठारांत हॉटेलां दुकानांचेर FDAन रेड मारल्या. 11 हॉटेलांचेर कारवाय करून 6 हॉटेलां बंद करपाचे निर्देश दिल्यात. मजगतीं किचनांत खंय अनहायजेनीक, कांय किचनांनी खंय उंदीर दिश्टी पडल्यात. कांय जाणांक 20,000 मेरेन फायनूय मारल्या म्हूण म्हायती मेळटा. Team has continued the checks that have been going on, and today we have done checks at selected areas. We covered premises in Kanka, we covered premises in Arpora, in the Kalangut belt, and we've covered premises here in this Kanka junction. Okay, altogether 11 premises were inspected, and from there we have closed 6 we have closed down due to unhygienic conditions. Also we have done stock detainment of these confectionery items primarily because of mislabeling. So as you see, these chocolates, so-called chocolates, are commonly sold and they are misleading consumers by calling them chocolates. But these are not chocolates, they are confectionery items which are made with vegetable oil, and as per our standards they don't fall under the chocolate category. Hence we have seized these items, and we have also taken up this matter with the manufacturer to ensure that this misleading of these chocolate items stops. So this is something that we have taken up. A large amount of stock has been seized, and we will be filing also a case in this. This kitchen condition was really bad. Rodents were also observed in the kitchen. Hence this premises was fined 20,000 under section 69, and we have asked them to close and comply. ऑपरेशन सिंदुरात पाकिस्तानाचे 100 मायज आतंकवादी मारले. 5 ग्लोबल टेररिस्ट, 6 एअरबेज, 9 आतंकी अड्डे, एकूण 22 सुवाती टार्गेट केल्या. भारताचे एअर डिफेन्स भेदपाची ताक पाकिस्तानात ना. तांचे चीन एअर डिफेन्स तुर्कीच्या ड्रोनांची दशा. पाकिस्तानाची आण्विक सुवात टार्गेट केली ना. परत केल्यार खंय पाकिस्तानाची हाचे फास्ट दशा जातली. तीनूय सेना दळाची शिटकावणी. तो मैं बस आपको रामचरितमानस की एक कुछ पंक्ति याद दिलाऊंगा, आप समझ जाएंगे. विनय न माने जलधि जड़, भय 3 दिन बीत, बोले राम सकोप तब, भय बिन होए न प्रीत. तो समझदार के लिए इशारा ही काफी. Thank you for telling us that Kirana Hill houses some nuclear installation. We did not know about it. Okay. And we've not hit Kirana Hills, whatever is there. Okay. I did not brief in my briefing yesterday. पर्यटक इस खतरनाक ट्रेंड के विशेष उदाहरण हैं. पहलगाम तक
पाप का ये घड़ा भर चुका था। उसके बाद जो हुआ उसके बारे में हम कल विस्तार में बातचीत कर चुके हैं, क्योंकि आतंकियों पर हमारे सटीक हमले लाइन ऑफ कंट्रोल और इंटरनेशनल बाउंड्री को पार करे बिना किए गए थे। हमें पूरा अंदेशा था कि पाकिस्तान का वार भी बॉर्डर के उस पार से ही होगा। इसलिए हमने अपनी एयर डिफेंस की पूरी तैयारी पहले से ही कर ली थी। That Operation Sindhur has been prosecuted. There has been absolute synergy between the three services. Not only have we, in this endeavor, been fully supported by our government, departments, and agencies, I cannot here not mention our 140 crore countrymen that have stood behind us with their prayers and goodwill, urging and inspiring us to achieve our mission and objectives. For that, we salute you. In the current standoff, the presence of our aircraft carrier with large number of MiG-29K fighters and airborne early warning helicopters prevented any suspicious or hostile aircraft to close the carrier battle group within several hundred kilometers maritime space. The Indian Navy maintains a credible capability to detect, identify, and neutralize any aerial platforms that threaten our units at sea. To sum up, the Indian Navy's dominance thus ensured that, should we choose to, we can strike at will. और अंत में यह मैं स्पष्ट शब्दों में कह देना चाहता हूं कि हमारी सभी मिलिट्री बेसिस और सारे इक्विपमेंट और सिस्टम्स ऑपरेशनल हैं और जरूरत पड़ने पर अपने अगले मिशन के लिए तैयार हैं और तत्पर हैं। ऑपरेशन सिंधुरान भारताची ताक संवसाराक दाखयल्या आतंकवाद्यांचो न्यायनिवाडो करपाचें उतर रक्षा दळान परफेक्शनान सिद्ध केले। प्रधानमंत्री रक्षा दळाचे तोखणाय केली। ऑपरेशन सिंदूर बंद न्ही फक्त स्थगीत केला। आण्विक धमक्यांक भीक घालचे ना पाकिस्तानाची परीक्षा सुरू। पाकिस्ताना कडेन फक्त आतंकवाद आणि पीओकेचेर चर्चा प्रधानमंत्री मोदी उलयलो। कोई भी न्यूक्लियर ब्लैकमेल भारत नहीं सहेगा। न्यूक्लियर ब्लैकमेल की आड़ में पनप रहे आतंकी ठिकानों पर भारत सटीक और निर्णायक प्रहार करेगा। हम आतंक की सरपरस्त सरकार और आतंक के आकाओं को अलग अलग नहीं देखेंगे। पाकिस्तान को अगर बचना है तो उसे अपने टेरर इंफ्रास्ट्रक्चर का सफाया करना ही होगा। इसके अलावा शांति का कोई रास्ता नहीं है। भारत का मत एकदम स्पष्ट है। टेरर और टॉक एक साथ नहीं हो सकते। टेरर और ट्रेड एक साथ नहीं चल सकते और पानी और खून भी एक साथ नहीं बह सकता। मैं आज विश्व समुदाय को भी कहूंगा, हमारी घोषित नीति रही है, अगर पाकिस्तान से बात होगी तो टेररिज्म पर ही होगी। अगर पाकिस्तान से बात होगी तो पाक ऑक्युपाइड कश्मीर पीओके उस पर ही होगी। सोऱ्याची स्मगलिंग करतल्याचेर एक्शन घेतल्या एक्सायज ऑफिसराची ट्रान्सफर पत्रदेवी चेकनाकेर 5 मायाक 2,88,00,000 सोरो धरिल्लो। एका हरियाणा रजिस्टर्ड कंटेनरांतल्यान खंय गोंयांत सोरो हाडटाले। तो कंटेनर धरिल्ल्यान एक्सायज ऑफिसराकूच ट्रान्सफर मारल्या म्हूण कळटा। खासा रिपोर्ट।
पत्रदेवीचे नाक्याचेर स मायाक वट्ट 2,88,00,000 सोरो धरलो. एका हरियाणा रजिस्टर कंटेनरांतल्यान खंय गोंयांत सोरो हाडटाले. सोऱ्याची सुमार 700 बॉक्सां आशिल्ली. आप ड्राइवर है? हाँ ड्राइवर है सर, ओके. अभी कब पकड़ा है? 5 तारीख में. 5 तारीख को पकड़ा. हाँ जी, कितना पेटी बोला आपने? 700 पेटी. अभी इसका अंदर है अभी क्या? नहीं, पूरा इन्होंने अपना वहाँ गोदाम में खाली करा लिया है. ओके. इनका जहाँ ऑफिस है ना, यहाँ पीछे नीचे में, वो उसमें खाली करा लिए हैं लोग. अच्छा. अमाउंट आपको पता नहीं है? नहीं, अमाउंट का हमको नहीं पता रहता. आप किधर से हरियाणा से लेके आ रहे थे गोवा? हरियाणा से लेके आ रहा था गोवा, स्पोर्ट के लिए आ रहा था. अच्छा. आपके पास कुछ परमिशन वगैरह था? परमिशन जो था माल का पेपर में यहाँ ऑफिस में साहब लोग को जमा करा दिया. परमिटच धाडले आमचे गोवा परमिट ताका धाडले. ओके. केन्ना धरले सर हे? 6 तारखेक 6 तारखेक सर. ऑलमोस्ट कितले बॉक्स कशे कितें तेतून 5.5 बॉक्स ओके. फॉरेन लिकर. फॉरेन लिकर सर. आणि टोटल अमाऊंट बी सगळे धरून व्हेकल अमाउंट म्हटल्यार गाडी धरून तेजे 289 जाता. 289 2,90,00,000 लागत जाता. ओके ओके ओके. परवा आमी सीज केला. ओके. हां तुला सीज करून दवरला आमी सकयल. हां. गाडी दवरल्या. मजगती सुत्रांकडच्यान मेळटा ते म्हायती प्रमाण खंय कंटेनराचेर कारवाई करपी अधिकाऱ्याची बदली काडल्या. आयल्या की स्टाफाचेर एक जो ऑफिसर आसा तांचेर खंय तरी ट्रान्सफरीची ऑर्डर आयिल्ली आसात अशें सद्या आमकां आयकपाक येता. एकंदर हे चेक पोस्टाचेर दर दिसा म्हणजे येरादारी आसता आणि ह्या वेळच्या पयलीं सुद्दां खुबश्या टायमार हांगा लिकर सीज केल्ले आसात आणि हांचेर सुद्दां कारवाय केल्ले आसात. हे जे हरियाणा पासिंग कंटेनर आमच्या फाटल्यान जे दिसता हाचेर कारवाय करून 3 CRचे लिकर जे सध्या ताब्यान घेवन फुडली जी इन्व्हेस्टिगेशन आसा ते एक्सायज ऑफिसर करीत आसात. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. कला अकादमी सारकी करतना जाल्लो घोळ पळयल्यार फुडारा विशीं दुबाव टास्क फोर्साचो वांगडी देविदास सामोणकर हेड ऑन. फॉल्ट सांगले मात जबाबदारी थारोवपा विशीं हुमकळ्ळा. अधिकारी टास्क फोर्साक फुडो करूंक तयारूच ना. दोळ्यां उदक लावपाचो यत्न चल्ला मात हे फावट खंय तशें जावंक दिवचे नात. पूण अशें आयकूंक येता चार्ल्स कोरिया फावंडेशनाक एकदां आपयल्ले आनी त्यांनी एक एस्टिमेट दिल्लो आनी त्या एस्टिमेटा प्रमाणे एकदम कमी खर्चान ते सगळे ते ज्यो कितें दुरुस्ती आशिल्ल्यो त्यो जावं येताल्यो. पण कालांतरान मागीर चार्ल्स कोरिया फावंडेशनाक थंयसरल्यान कुशीकूच काडले गेले. ते कित्याक तेजें डिसिजन जालें, कशें कितें जालें हें आमकां अजून खबर ना. ताजें उत्तर मेळना तुमकां. तेजें उत्तरां कसलीच मेळना. ताजे उपरांत जे जालें हय तातूंत भितकीर तुमी म्हणटात की वाडो एक कडेन गळटालो, हय रिपेर दुसऱ्याच कडेन जाली म्हणून. सर ओके, गळटाल ते रिपेर जालें. ताजे बरोबर आनी एक 10 गजाली रिपेर जाल्यो ज्यो रिपेर करपाची गरजच नाशिल्ली म्हणटा तुमी. बरं ते आतां आमी आमची जेन्ना टास्क फोर्साची मिटींग जाता हय तेन्ना टास्क फोर्साचे मिटिंगेक आमी सुरवातीच्यान हें करत येयल्या बाबा हें डिसिजन कोणी घेतले. हे सगळे गजाली रिप्लेस करपाचे हय ज्यो तुमी आतां फॉल्ट दाखयल्या तुमच्या टास्क फोर्साच्या रिपोर्टा भितर त्यो गजाली रिप्लेस करपाचे डिसिजन कोणी घेतले हय हाजी उत्तर तुमकां मेळना. ना ते येयच ना. तुमी टास्क फोर्स न्ही, तुमकां कशें मेळना उत्तर? आमी मागता आमी विचारपाचो प्रश्न एक म्हणजे हो ही तकली कोणाची. हय म्हणून म्हणटा डिसिजन कोणाचें. हय कोणूच ते जबाबदारी कोणूच घेवपाक तयार ना. ते कोणूच कोणी येत सांगपाक ना. तयार ना. तुमच्या मुखार कोणूच येना. नाही येनात ते आमच्या मुखार. म्हणून तर आमी बेजारले. म्हणजे आमकां बेश्टे टायमपासाक बसयला हे आमकां आमी कितें थंय च्या पिवपाक येवंक तुम्ही ना. दोळ्या उदक लावपाक बसलेला न्ही. ना घडये सरकारांतली कांय जाणांची अपेक्षा आसतली की एक दोळ्या उदक लावपा सारको रिपोर्ट तयार करचो म्हणून. नॉर्मली तुम्ही त्या खातीर बसलेला न्ही थंय. ना ना ना. आनी हांवें पयलींच्यान सांगलां जर म्हणजे आमी आतां पर्यंतचो इतिहास असो आसा ह्यो कमिटी ज्यो आसा ह्यो कानान घालपा खातीर बसयल्ल्यो आसता. बरोबर. पूण हांव कानान घालून घेवचो ना. हांव ते कमिटीन आसा. हांव कलाराखंड मांड म्हणून आमी जेन्ना वावुरता आमच्या भितरलो एक मेंबर जो आसा पळय हो हे मान्यूच करपाक तयार ना. ते म्हणटा आमचे 70 कोटी जर सरकारान मोडल्या जाल्यार आमकां कला अकादमी आसा तेच्या पेक्षा बऱ्या स्थितीन जाय. बरोबर. आणि ती तेंचे कडल्यानूच करून घेवंक जाय जेंच्यांनी तेजी वाट. दिव्यांगांचो गोंयांत सर्वे करतले समाज कल्याण मंत्री सांगता. सध्या 2011 जाल्ल्या सेन्ससांतली आंकडेवारी वापरता. तातूंत फक्त 7 प्रकारच्या अपंगत्वांची नोंद आसा. मात 2016 अपंगत्वा विशीं लागू जाल्ल्या कायद्या सकल 21 प्रकारच्या अपंगत्वांचो आस्पाव आसा. हे फाटभुंयेर नवो सर्वे जातलो म्हण फळ देसाय उलयलो. दिव्यांग लोकांचो खंय गोंय सरकार सर्वे करतलो.
सध्या 2011 जाल्ल्या सेन्ससांतली आंकडेवारी वापरतात, जातूंत फक्त 7 प्रकारच्या अपंगत्वांची नोंद आसा. आतां 21 प्रकारच्या अपंगत्वांचो समावेश जाला. हे फाटभुंयेर हो सर्वे जातलो म्हण समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय उलयलो. About 15 years we have not conducted any survey, and I think Goa is the first state taking up survey after 2011. We have 21 types of disability. In 2011 आमी जेन्ना केल्ले तेन्ना 7 डिसेबिलिटीज आशिल्ल्यो, रायट? 7 डिसेबिलिटीजाचो जे डेटा मेळटालो, पूण आतां डिसेबिलिटीचो हे वाडलेलो आसा. आमी डिफरंट टायप्स ऑफ डिसेबिलिटीज हॅव कम इन एज अ डिसेबिलिटी. सो ह्यो 21 डिसेबिलिटी घेवन आमी परत एक फावटी सर्वे करतले. द सर्वे इज इम्पेरेटिव्ह टू एन्श्युअर दॅट ऑल दी एलिजिबल दिव्यांगजन्स इन द स्टेट are identified and integrated into a mainstream through effective planning, service delivery, empowerment initiative. To facilitate this process, the department has floated a tender just few days back, and we are finalizing the tender. And I hope that in another 2 months' time, we will confirm the agency, and in another 3 to 4 months, I think we will be covering. And this survey is visiting house to house. It is not a survey just taken feedback from some agencies. Our people will move on to each of the house, and while doing survey, the survey would be very extensive. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी. अस्नोड्याच्या अष्टगंध अर्बन सहकारी क्रेडिट सोसायटीच्या अध्यक्षाक आणि संचालकाक अटक करची, त्यांची मालमत्ता जप्त करची आणि आमचे पैसे परत दिवचे म्हूण डेपोजिटर मागता. कागाळ करून 2.5 वर्सां जाली, मात आजून मेरेन कोणेच कसलीच कारवाई कित्याक जाली ना. कोणाचो प्रेशर काय म्हूण डिपॉझिटरांचो प्रस्न. सरकारा कडेन मागता, कोऑपरेटीव मिनिस्टरा कडेन मागता की हेची चवकशी जावची, बेगिनांतल्या बेगीन आमकां न्याय दिवचो, आमचे जे पयशे आसा ते आमकां मेळचे. 8 जानेवारी 2025 आमी ती कंप्लेंट तेंचे कडेन फायल केली, पण तेंच्यांनी सुद्दां आज पर्यंत कांयच करूंक ना. आतां हें सगळें जाल्या उपरांत आमकां आतां खंयच वाट दिसना, पण आतां तरी आमचें सरकार जागे जावन आमकां न्याय दितलें काय कितें हें आमकां कळपाक जाय. आतां ऑलरेडी आमची 2.5 वर्सां जालीं आमी ह्या खातीर तळमळटात, पण आमचे पयशे केन्ना मेळटले हें आमकां कळपाक जाय. जेन्ना हांव मॅच्युरिटी क्लेम करपाक गेलो तेन्ना थंयसर ते म्हणपाले थोडे दिसांनी दिता आनी थोडे दिसांनी दिता आनी थोडे दिता, अशें करून अजून पर्यंत ना. तांकां आतां कोण प्रोटेक्ट करता हें आमकां कांय खबर ना. So at the time of maturity, when I went there, he said, "Madam, you can take the interest amount. We'll give you the principal amount later." So I waited, and then suddenly I heard that bank was closed, and then I had no way to go anywhere. So माझ्या जवळजवळ 50 लाख त्या बँकेन अडकले. आता ह्या सगळ्या वांगडा माझ्याय तशेंच मागणें आसा की गव्हर्मेंटान हे CM आणि आमचो कॉर्पोरेटिव्ह मिनिस्टर हांचेर लक्ष घालून आमचे पयशे दिवचे, तांकां कितें तरी शिक्षा करची, तेंची प्रॉपर्टी सीज करची आणि सगळ्यांचे पयशे मिळचे अशें हांव मागतां. प्रुडंटा खातीर श्याम सुंदर फट्टे. पावर आणि अर्बन डेव्हलपमेंटाच्या बाबतीत गोंय हेर राज्यां परस बरें परफॉर्म करता. केंद्रीय मंत्री मनोहरलाल खत्रान गोंयची तोखणाय केली. तशेंच गोंय न्यूक्लियर एनर्जी खातीर न्यूक्लियर प्लांट घालपा विशीं चर्चा जाल्ल्याची केंद्रीय मंत्री उलयलो. बाकी प्रदेशों से बहुत अच्छा एक प्रकार से परफॉर्म कर रहा है, चाहे पावर डिपार्टमेंट हो चाहे अर्बन डेवलपमेंट हो. खास करके 24/7 यहाँ पर पावर की सप्लाई इसको सुनिश्चित किया गया है. फिर भी आगे की डिमांड्स जो हैं उसके ऊपर विचार हुआ. हर घर में यहाँ बिजली पहुँची है, उस नाते से एक सेटिस्फेक्शन इस बात की हुई है. यहाँ अपना कोई जनरेशन का प्लांट शुरू हो इस बारे में भी हमारा विचार हुआ है. खास करके यहाँ और तो स्कोप नहीं है, लेकिन न्यूक्लियर प्लांट के बारे में ज़रूर चर्चा हुई है. आगे चलकर अगर यहाँ से डिमांड आएगी उसके ऊपर भी हम विचार करेंगे. जाल्यार बसकेत वेगवेगळ्या विशयांचेर खूब बरी चर्चा जाल्या. केंद्रीय मंत्र्यान वीज खात्याची तोखणाय केल्या. वीज मंत्री सुदीन ढवळीकारान सांगले. एक म्हणजे आज जे डिस्कशन जालां ते खूब
बरे तरेन डिस्कशन जालां. ही एप्रिसिएटेड द डिपार्टमेंट ऑफ पावर आनी आमचे जे लॉस आसा ते आतां आमी 7% कशा हाडचे हाचेर आमचें डिस्कशन जालां. आनी त्या खातीर विविध योजना साकार करपा खातीर फाल्यां आमची परत मुंबय मिटींग आसा. हांव पळय आतां मुंबय वता आनी मुंबय सेंट्रल जे स्टेट्स आसा आनी वेस्टर्न स्टेट्स हांची सगळ्यांची मिटींग फाल्यां 12:30 ते 5:30 पर्यंत आसा आनी तातूंत खुबश्यो गोश्टी परत डिस्कस जातले. प्रुडंटा खातीर चेतन गवस. आयतारा संजय अदानी मुरगांव पोर्ट टर्मिनल प्रायव्हेट लिमिटेडच्या वाठारात एक अनोळखी ड्रोन सापडलो. ही घडणुके उपरांत मुरगांव पुलिशेन अनोळख्या आड FIR नोंद केल्या. जिल्लोधिकाऱ्यान 9 मायाक ड्रोन वापरिल्ल्यांचेर बंदी घालपाचे आदेश जारी केले. ह्या आदेशाचे उल्लंघन केल्ल्या प्रकरणात ही कारवाय. नमस्कार येवकार सगळ्यांक. हालींच आमी प्रुडंटाचेर एक न्यूज केल्ली. MPTन भितर कशी सेक्युरिटी वाडयल्ली आसा, वेगळे वेगळे तुमी स्टेप घेतिल्ले आसा. पूण आयज जे आमकां एक इन्फॉर्मेशन मेळिल्लें आसा की डिस्पायट ऑल दीस एक ड्रोन MPTच्या एक एरियन मेळ्ळो जे आमकां सुत्रां सांगता की बर्थ नंबर 7 अदानी हे टर्मिनल तांकां दिल्लो आसा कोळसो हँडल करपाक. तातूंत भितर खंय एक ड्रोन मेळ्ळो आनी ताचे मागीर एक मोठो बोवाळ जालो. तांचें म्हणणें आसा की आयतारा म्हणजे काल एक अरावंड 7:30 सुमार हो ड्रोन खंय एक जाग्यार पडिल्लो आशिल्लो आनी जेन्ना तो स्टॉक यार्ड एटेंडंट कोण आसा ताणें तो ड्रोन पळयलो. ड्रोन पळोवन ताणें आपल्या सुपिरियराक इन्फॉर्म केलें आनी इमिडिएटली तो ड्रोन मुरमुगांव पुलीस घेवन गेले. सद्याक एक केस रजिस्टर केल्ली आसा आनी तिचो तपास चालू आसा. हो ड्रोन कसो थंय पावलो आनी 9 तारखेक जे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर आसा साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट ताणें एक ऑर्डर दिल्ली की खंय अख्खे साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्टान भितर कोणेच ड्रोन चलोवचो न्ही, कोणेच ड्रोन उडोवचो न्ही. आनी ह्या टायमाचेर काल 11 मे आयतारा 7:30 सुमार एक ड्रोन अदानी टर्मिनलाचेर सापडलो. वो कसो ड्रोन थंय पावलो, कोणें तो म्हणजे ऑपरेट केल्लो हाजी तपास चालू आसा. वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक. धारगळे मानसवाड्यार पायपलायन फुटिल्ल्यान चांदेल उदका पुरवण प्रकल्पांतल्यान पेडणे तालुक्याक कांय वाठारांत उदका पुरवण जायनाशिल्ली. भर गिमांत लोकांच्या तोंडाचे लाखांनी लिटर उदक व्हांवून चल्लें. फुटीचे पायपलायनीक जाग्यार घालपाचें काम पुराय जालां. मानसवाडा धारगळ हांगा पायपलायन फुटल्या कारणान सध्या चांदेल वॉटर प्लांट आसा जे सध्या बंद घालपाक गेले. काल ही पायप फुटलेले. काल रातीच्यान तेजें काम सुरू आसा आनी सद्या खंय तरी काम जाल्लें अशें आमकां आयकपाक येता. आयज सांज मेरेन पेडणे वाठारांत जे वॉटर सप्लायचे स्टॉप जाल्ले ते खंय तरी जाता अशें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा. खंय तरी अशे इन्सिडंट जातात आनी मागीर 2-2, 3-3 दीस मागीर उदक नासता. खंय तरी ह्या मे म्हयन्यान उदकाची खूब गरज आसता. पूण काल मानसवाडा धारगळ हांगा जी पायप फुटल्या कारणान काही जाग्यार वॉटर सप्लाय जावंक ना. पूण काल रातीचें काम सुरू केल्लें आनी आतां खंय तरी सोंपपाक आयलें आनी आयज सांज मेरेन पेडणे वाठारांत जें उदक आसा पावतलें अशें आमकां इन्फॉर्मेशन आसा. प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगीमनी. सनातन राष्ट्र शंखनाद महोत्सवाक आतां मेरेन 23,000 लोकांनी नोंद केल्या. 300,000 लोकांचो अदमास फार्मागुडयेर खासा उबारिल्ल्या भव्य नगरीत 17 ते 19 मजगती महोत्सव. 23 देशांतले लोक कितलेशेच संप्रदायाचे मुखेली येतले. धन्वंतरी यत्न जातलो. 15 संतांच्यो पादुका, सोमनाथाचे ज्योतिर्लिंगाचे दर्शन जातले. छत्रपती शिवाजी महाराजाची तलवारूय हाडपाचो यत्न. 17 ते 19 मे मजगती गोंयांत सनातन राष्ट्र शंखनाद महोत्सवाक आतां मेरेन 23,000 लोकांनी नोंदणी केल्या. 300,000 लोक अपेक्षित. आणि या सनातन राष्ट्र शंखनाद महोत्सवाला जो गोव्यामध्ये 17, 18 आणि 19 मे रोजी होतोय याला 22 देशामधून 1300 पेक्षा जास्ती विदेशातनं मंडळी येत आहेत. आणि ही सगळी मंडळी जरी जन्माने ख्रिश्चन असली तरी सुद्धा ती सनातन धर्माकडे आकृष्ट झालेली आहे. आणि त्याच्या पाठीमागचं एकमात्र कारण आहे ते म्हणजे या धर्मामधून दिलेली त्यांना शांती असेल किंवा समाधान असेल. भारतातल्या सर्व राज्यांमधून एकूण 25,000 पेक्षा विविध महनीय व्यक्ती, त्याचबरोबर हिंदुत्ववादी संघटनांचे प्रतिनिधी, विविध संप्रदायांची मंडळी आणि सनातनचे साधक असे 25,000 पेक्षा जास्ती लोक उपस्थित राहतील. तुम्हाला माहित असेल की राम जन्मभूमी याचा जो खटला चालू होता त्याच्यामध्ये हरिशंकर जैन सारखे व्यक्तिमत्व ज्याने आपल्या वयाचे
आणि आरोग्याचे भान न ठेवता हा खटला अविरतपणे लढला आणि तो जिंकून दाखवला. असे काही व्यक्तिमत्व आहेत ज्यांना आम्ही इथं सन्मानित करू इच्छितो. इतिहासकालीन असं एक छान मोठं प्रदर्शन इथे होणार आहे. म्हणजे शिवकालीन शस्त्र ही इथे प्रदर्शनासाठी ठेवली जाते. मग त्याच्यामध्ये शिवाजी महाराजांनी वापरलेली तलवार सुद्धा आणण्याचा आमचा मानस आहे. प्रुडंट खातीर विवेक प्रभू. खाजगी कोमनीदाद आणि आल्वारा जागेतली घरां कायदेशीर करूंक येतना नवो कायदो हाडटा मुख्यमंत्री उलयलो. मुख्यमंत्र्यान दिवचले सुमार 80 कोटी खर्चाचे प्रशासकीय इमारतीच्या बांदकामाचो बुनियादी फातर घालो. हेच इमारतीत कला भवनय आसतलें. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान प्रशासकीय कामां फास्ट ट्रॅक केल्यात. खाजगी कोमनीदाद आणि आल्वारा जागेतली घरां कायदेशीर करूंक येतना वेळ पडल्यार नवो कायदो हाडटा म्हूण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उलयलो. कारण सगळ्या पुराय गोंयांत 12 तालुक्यांनी कूळ मुणकार केसीस फास्ट ट्रॅक करपाक आमी सुरवात केल्या. फॉरेस्ट रायट एक्ट केसीस आमी फास्ट ट्रॅक करपाक सुरवात केल्या. इवन दो आमी रेग्युलरायझेशन ऑफ द हाऊजीस फाटले जे रोका अंतर्गत जी घरां कायद्यान कंप्लीट जावंक शकना बट ती इन फ्युचर फाटले आमी 10,000 लोकांनी एप्लाय केल्ले, 2,000 लोकांकूच तेजो बेनिफीट मेळ्ळो. बट त्या कायद्यानूय बी काही बदल करपाचे आसा पळय ते बदल करतले. आपल्या जागेन आपूण घर बांदलें स्वताच्या जागेत तर तेजें घर आतां फायन भरून काय आसना बट रेग्युलरायज जावपाची गरज आसा. कारण प्रत्येक जाण दुश्मनकायेन आतां हाजेर तेजेर केसीस घालपाक लागल्या आनी शेवटी कोर्ट ऑर्डर दिलो काय ती घरां मोडटात आनी घर मोडलें काय सोशल मिडियाचेर जर तुमी पळयशात जाल्यार ते सरकारान घर मोडलें म्हणटा. आमकां कोणाचेंच घर मोडपाची आमची इच्छा ना. बट जे मोडले आसत जाल्यार त्या कायद्यान म्हणजे कोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाणे मोडटा आनी गाळी मात पयल्यो मुख्यमंत्र्याक आसता. सगळ्यात प्रायवेट जागेत असलेली, कोमुनिदाद जागेत असलेली आणि आम्ही स्पेशली जे म्हणटा म्हणजे बिचोली तालुक्यातूय आमच्या आल्वारा जागेत असलेली घरां जे 1971 सर्वे नंबराचेर ज्यांचे हाऊस ओन बाय म्हणून पयलीं लागल्या तांची घरां रेग्युलरायज करपा खातीर आमी थोड्या दिसाच्या भितर नवीन कायदोय घेवन येवपाचे आसा जेणे करून लोकांची घरां रेग्युलरायज जावपाक जाय. मजगती मुख्यमंत्र्यान दिवचले सुमार 80 कोटी खर्चाच्या प्रशासकीय इमारतीच्या बांदकामाची बुनियादी फातर घालो. ह्या इमारतीत खंय कला भवन बांदतले म्हणून मुख्यमंत्री उलयलो. टोटल अप्रॉक्सिमेटली 60 कोटीचो प्रोजेक्ट आमी आज बिचोली तालुक्यातल्या प्रशासना खातीर करता, बिचोली तालुक्यातल्या कलाकारांच्या खातीर करता. दिस इज एन इंटिग्रेटेड प्रोजेक्ट. त्या जाग्याचेर अलॉंग विथ द कला भवन आमी हो प्रोजेक्ट करता. म्हणजे तशें पळोवंक वचत जाल्यार 365 डेज शेनवार आयतारूय तो बंद उरचो ना कारण शेनवार आयतार कला भवन हे चड मोठ्या प्रमाणात चलतलें. प्रुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळी. गोंयांत आयज आनी फाल्यां येलो अलर्ट. गोंयचे वेधशाळेचो अदमास. वारे गडगड जगलां मारून पावस पडूये म्हूण अदमास. पेडण्या बार्देसांत पावस पडलो. तेवटेन मॉन्सून अंदमानात पावलो म्हूण भारतीय हवामान खातें सांगता. मायाच्या निमण्या सप्तकांत कोकणांत. गोंयांत 14 तारीख मेरेन पावसाचो येलो अलर्ट म्हणून गोंय वेधशाळेची शिटकावणी. पेडण्या बार्देस पावस पडलो. वारे गडगड मारून पावस पडूये म्हणून अदमास. नहीं, आज 12 तारीख को हम ये बात कर रहे हैं. सो आज वेदर डिपार्टमेंट के साइड से हमने 12, 13 एंड 14 मीन्स 12, 13, 14 इसके लिए येलो अलर्ट वार्निंग इशू किया है. सो दिस वार्निंग इज रिलेटेड टू थंडरस्टॉर्म एंड लाइट टू मॉडरेट रेनफॉल ओवर स्कैटर मीन्स फ्यू प्लेसेस ऑफ द गोवा मीन्स बोथ डिस्ट्रिक्ट्स नॉर्थ एंड साउथ गोवा. So as per the weather pattern, we are expecting few thunderstorm like showers, especially during evening hours. So this kind of weather pattern is there. So that's why we are given day 1, day 2, and day 3. It's 12, 13, 14. Any specific areas there will be there should be more precautions should be taken? Any areas? Actually, we generally issue the forecast warning for the district wise. So within the district, we are expecting very few places of both the districts. So due to the weather system, because still we have the small district, small state. So considering this area, we have issued for both the districts. Weather warning has been issued to fishermen, and what are the precautions they should take? The precaution and all the details we have incorporated. What should we do especially for the people thunderstorm warnings when the thunderstorm is going on. If there is you observe thunderstorm is there, the proper precaution should be maintained. Electricity pole, all these details we have incorporated in the weather bulletin. And for the fishermen also, the same warning has been issued for related to the fishermen. मजगती मॉन्सून 13 तारखेर अंदमान निकोबार आयलंडाचेर दाखल जातलो म्हूण म्हायती मेळटा. मायेच्या निमण्या सप्तकांत केरळाक जाल्यार जुनाच्या पयल्या सप्तकांत गोंयांत मॉन्सून दाखल जावये म्हूण अदमास. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.
मांद्रेच्या मदल्या माज हांगा आंब्याचें झाड एका दुचाकी आनी चारचाकी गाडयेचेर पडिल्लें. घडणूक एका पर्यटक सोंपलो. ताका उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत व्हरता आसतना तो सोंपलो. तशेंच दोनूय गाडयेचें बरें लुकसाण जालें म्हूण समजता. मदला माज मांद्रे हांगा निधी हॉटेल जे आसा थंयसर एक मँगो ट्री कोलॅप्स जालें आनी ह्या जे आंब्याचें झाड कोलॅप्स जालें त्या टायमार एक टू व्हिलर रायडर जो आसा तो कोणा चिरडलो आनी ताका हॉस्पिटलांत व्हरासर ताका मरण आयलें. तो जो तरणाटो आसा ताचें नांव विशाल साळकर अशें आमकां सद्या इन्फॉर्मेशन मेळटा. करसवाडा म्हापसा अशें ताचें एड्रेस आमकां मेळटा. 37 इयर्स एज आसा तांकां आनी खंय तरी हें जें झाड डेंजरस झाड आशिल्लें रस्त्याचे देगेक आनी ताच बरोबर एक कार सुद्दां डॅमेज जाल्ली आसा आनी हे टू व्हिलर रायडर जे आशिल्ले विशाल साळकर हो जो तरणाटो जो आसा मेजर ताका इंजर्ड जाले जेन्ना ताका हॉस्पिटलांत व्हरत आसतना ताका मरण पावलें अशें आमकां सद्या इन्फॉर्मेशन मेळटा. खंय तरी अशें जे डेंजरस झाडां आसात रस्ते देगेक आनी हेर घरा देगेक तांकां परमिशन ऑलरेडी दिल्ले आसात थ्रू डेप्युटी कलेक्टराच्या मार्फत. पण हेचे फुडें जे आतां पावसाळो जो आसा सिजन येवपाचें आसा सिजन स्टार्ट जावपाचें आसा खंय तरी जे डेंजरस झाड आसात ते खंय तरी घातक ठरू शकता. त्या खातीर जे डेंजरस झाडां आसात तांचेर कारवाई करप किंवा तेंचे जे कापून उडोवप जे लोकांच्या हिता खातीर लोकांक खंय तरी डेंजरस आसा ते खंय तरी उडोवप गरज आसा. प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगेमनी. बुलेटीन इतल्यारूच सोंपता. हें न्यूज बुलेटीन पळोवंक मेळटलें प्रुडंट मिडिया गोवा यूट्यूब चॅनलार. फॉलो करात प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ टी व्ही ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.